बाप्पा आमचो तूं मोग करताय, आमचे मोदेचे सूख नाडटाय. हो मोग ओळखून दीन वाचताकोंक, आपले जिवीत तुका भेटोंक. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, भावार्थ विश्वास मोग उच्चारता. तुझे कुटुंब एकठांय जाता, भावार्थ विश्वास मोग उच्चारता. आयज आमी मागणें करुया फादर एंड्रू अग्नेलो फेर्नांडीस हाच्या आत्म्या पासप. तेचपरी मागुया आमचे बरे भलायके खातीर फादर पॉल वाज, जेसुइट पाद्री, सिस्टर प्रिस्का वाज. अर्गां दिवया सांत आंतोनीक. या भाव भयणीच्या आत्म्या पासत मागुया विक्टर डिसूसा, आंतोनिया लुसिलिया फेर्नांडीस, मोनिका मॅस्करेनस, फेलिक्स डायस, एंड्रू अग्नेलो फेर्नांडीस. तेगा जाणां म्हणटात मागणें करूंक पेरेग्रीना de Souza, Maria Apolonia Fernandes, Alice आणि ग्रेटा फेर्नांडीस, जॉयस Andrades, Detura Andrades, Peter Anthony Mesquita, Mariani Rodriguez, Tony Mascarenas, Olegario Frank, Pio John de Souza, Rosie Rebello, Francis Rebello, Ferry Barreto आणि पुलगोत्रींतल्या आत्म्या पासत. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मगल भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संतान दोरतेल्यांक बोगसोणे निवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्यांका खुदकोर, सोम्यांका खुदकोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय, क्रिस्ताका खुदकोर, क्रिस्ताका खुदकोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं नेवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्यांका खुदकोर, सोम्यांका खुदकोर. सोडकोत वेतार देव आमची काकूत करूं आनी आमची बातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, पडलेलो संवसार तुज्या पुताच्या खालतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय. पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयल्याय. तशें सासणाचें सूख भोगूंक आमकां तयार कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ताक उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचप. इजिप्ताच्या देशांत दुकोल पडलो तेन्ना लोक फाराव कडेन जेवूंक खावंक मागूंक लागलो. पूण फारावन इजिप्तकारांक सांगलें, जुसेशी वचात आनी तो तुमकां सांगता तें करात. आख्खे पृथ्वीचे दुकोल पडलोलो. जुसेन आपले गुदांव उगडले आनी इजिप्ताच्या लोकांक ओरोव दिलो. इजिप्त देशान दुकोल वाडोवन गेलो. आख्या संवसारांतलो लोक जुसे कडेन ओरोव विकतो घेवंक इजिप्ताक वेतालो, कित्याक आख्खे पृथ्वीचेर मारिकात दुकोल पडलोलो. कानानच्या देशांतूय दुकोल पडलोलो देखून येद लोकां बरोबर इस्रायलाचे पूत ओरोव घेवंक आयले. आख्या देशांत जुसे राजवट चलयतालो आनी तोच सगळ्यांक ओरोव विकतालो. जुसेचे भाव गेले आनी ताचे मुखार साश्टांगी पडून ताणें ताका
तांणी ताका नमस्कार केलो. तांकां फुडें तो जुसेन तांकां वळखलें आनी तांकां 3 दीस बोंद दवरले. तिसऱ्या दिसा जुसेन तांकां म्हळें, हांव सांगतां तें तुमी करात आनी तुमी जिवे उरतल्यात, कित्याक हांवूय देवाक भियेता तसलो मनीस. तुमी प्रमाणीक मनीस जाल्यार तुमच्या मदल्या एकल्यान हांगा बोणकुणींत रावचें पडटलें, पूण येरांनी ओरो घेवन दुकळाक सांपडलेल्या तुमच्या कुटुंबाक पावून वचूं येता. पूण तुमच्या धाकट्या भावाक म्हजेशी तुमी हाडूंक जाय. हे भाशेन तुमचीं उतरां खरीं म्हूण गमतले आनी तुमी मरचे नात. आनी तांणी तशें केलें. तांणी एकामेकाक म्हळें, आमच्या भावाक लागून आमी खरेंच गुन्यांवकार. आपली दया करात म्हूण तो आमचे लागीं मागतलो तेन्ना काल सान तो कितलो दुखेस्त जाल्लो तें आमी पळयलां, तरी आमी ताची काकूट केली ना. देखून आतां आमी दूख आमचेर आयलां. आनी रुबेनान तांकां जबाब दिलो, भुरग्याक वायट करिनाकात म्हूण हांवें तुमकां सांगूंक नासलें, पूण तुमी आयकूंक ना. देखून आतां ताच्या रोगताचो हिशोब आमी दिवचो पडटलो. ते उलयले ते जुजेक सोंस मोलें म्हूण तांकां कळूंक ना, कित्याक तांचे मदें समजणी दिवपी कोण एकलो आसलो. जुसे तांचे सोडशिलो कोर सोडलो आनी रडलो आनी परतो येवन तांचे कडेन उडयलो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब, जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देव तुजी प्रिती. आनी एक पावट, जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देव तुजी प्रिती. सितार वाजोवन ताका दिनवासात, 10 तारांची किनोरीक धरून ताका सोदगितां गायात, ताच्या मनाक एक नवें गीत रचून गायात. सगळीं तुमचे एकमतीन स्तोत्रां गायन आनी ताची वाखाणणी करात. जबाब, जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देव तुजी प्रिती. राष्ट्रांच्यो मागण्यो सर्वेस्पराक फिसकोटायतात. पोरसांच्यो कल्पना तो निर्फोळ करून सोदता, पूण सर्वेस्पराची मांडावळ सासणाची ताच्या काळजाचे ओतलेक सुस्तीक तोखता. जबाब, जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देव तुजी प्रिती. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय. देवाचें राज लागीं पावलां, जिवीत बोदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. माती वापर म्हणून जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आपल्या 12 शिसांक आपोवन हाडून जेजून तांकां मेळे आत्म्याचेर अधिकार दिलो आनी मेळे आत्मेक काडूंक आनी सगळ्या जिन्साचो पिराडो बरो करूंक तांकां पदवी दिली. 12 दोंडूमच्याची नांवां ही. पयलो पेद्रू म्हणटा तो सिमांव आनी ताचो भाव आंद्रे, झेबेदेवाचो पूत जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव, फिलीप आनी बार्तोलोमेव, तोमास आनी 2 वसूलदार मातेव, आल्फेवाचो पूत जाकोब आनी तादेव, उर्बेवून सिमांव आनी ताचो गात घेतलो तो जुडास इस्कारियोत. ह्या 12 जाणांक जेजून असो उपदेश दिवन धाडले, अणभवार्थ्यांच्या गांवांनी वचूं नाका आनी सामारियाकारांच्या नोगरांनी भितर सरूं नाका, पूण उदीक करून इस्रायेलाच्या घराण्याच्या सांडलोल्या मेंढरांक चडशें वचात आनी वचून सर्गींचें राज लागीं पावलां अशें पुरगोट करात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, देवाच्यो येवजण्यो आमच्यान सोजमूंक जायना. आमी पळयता
झुजेचे भाव झुजेक विकून दिता, पूण देव ह्या झुजेक शेकी राजा करता, मुखेली करता इजिप्ताक, आनी दुखोळ पडटाना झुजे लोकांक गुदाव करता आनी ओरोव दिता. जायते पावटी देव कितें करता तें सोजमोना आमकां आमच्या जिवितांत, पूण आमी देवाचेर देवाच्या येवजण्याचेर सदांच विस्वास दवरूंक फावो. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू आपल्या 12 शिसांक मेळे आत्मे काडूंक आनी पिडा रोग बरो करूंक पदवी दिता. आमी ह्या वेळार सोडवणे खातीर पेकोवणे खातीर देवा लागीं जेजू लागीं मागणें करुया. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणानो उंडो भेटयता, प्रितमेन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयता, दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो आत्मीक विवोन. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोडपोतपेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापाक, तुज्या नांवाच्या मनाक आमी भेटयता ते बोलये वरवीं आमची अंतस्करणांनी तोळसांव आनी सर्गीचें सूख जोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफळ कर. ह्या आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पोद्वेदारा आनी सासनाच्या देवा, सरकाली आनी सर्वदाय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिन वाचनेची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिन वाचता जाल्यार हेंय तुजेंच आमकां आनी एक देणें. आमच्या दिन वाचनेच्या प्रार्थनान तुजी वडवीक बिलकूल चोडना, तरी असलें प्रार्थन करूंक क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमीच तुजे कृपेन वाडत वेतां. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दरबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बराबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. पवित्र पवित्र पवित्र
Dalbaranso sorves portu Surgani sausar Borla tu chaboy bawan Surgi tu soy soy Sorves poracenavi Yetata kasoy Sorgi tu kasoy soy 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 बापा खरोच तूं पवित तूं सगल्या पवितपणाची सोड तुज्या पवित आत्म्यांक धाडून नेणी पवित कोर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्मरोन सोंसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत सोमवार पुंची तेचपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा खोराक Vavartazo good porgotuya Jesu mero Jesu jivon sala Jesu novian yetolo बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी इसोडमणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोट म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आपले पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या येवन बापा ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती बागीवोन जुसे तिच्या पोती सांगता बागीवोन दोंडुतां आनी सतकाळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपत वेदार बापा सोड वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां यो तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां दाल्लेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार
सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरबां शेणोत रेखतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक रास ओडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिश घाल आनी तुजे कुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदां घाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओखोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुबागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सवें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोरशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावूंक ये. जेजू, तुझ्या प्रीती मोगान आमची काळजां भरून उलपाय. जेजू, तुझ्या प्रीती मोगान आमची काळजां भरून उलपाय. प्रीती मोग आसता थंय मातमेपण वसता. प्रीती मोग आसता थंय दया वसता. जेजू, तुझ्याच प्रीती मोगान आमची काळजां भरून उलपाय. जेजू, तुझ्याच प्रीती मोगान आमची काळजां भरून उलपाय.
सोड पदवीदारा अनेकांक उत्कारा देवा तुजो मोग सगले रचणेक आनी सगल्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता. हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. बापा, येद्या व्हडट्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्याय. सासणाच्या जिविताची देणी आमकां सदां मेळूं आनी आमी तुका निरंतरी वाखाणू. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर्वोद्वेदा देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. Maria Mae Curpeci Cota Vin Sol Moleri Maria Mae Mocha Jesuci Maria Mae Mochi Maria do Bapaci Potin getu atmiaci Maria Mae Putaci Maria Mae Mochi Bodul obtu cenau Kalsan mocha bopta Movavorti golsan Chiber moche keloita Mogachi mai mochi Tuche vengendrikta Maria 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 mochi mai Maria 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 mochi mai. मगल भाव भयणीनो, देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रातीं आनी आमचेच भरपूर बेसांव होतो. आमेन.